पळय आमी जे आमचो एक्लॅन आसा तो सगळो आमी असो ठप्प दवरला. जे आमचे उमेदवार जावपाचे आहा जून हे आमी सगळे हो म्हयनो सोंपून जातकच आमी विचार करता. त्या दिसा फादर आल्बानान कितें सांगलें, ताणें सांगलें की पासियेंस घेया, उगीच ताकतिकेन कितें करूं नाका. आमी काँग्रेसीक डिस्टर्ब करूंक सोदना. आमी काँग्रेसीचे खंयचेच कॉन्स्टिट्युएन्सीन वचून खवदळ करपाचो आमचे मनान ना. ते करूंक लागले आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन. ते कितें म्हणटात की 40 मतदारसंघात आमी स्ट्रॉंग जातात. सो ह्या बोवाळांत ते आमकां डिस्टर्ब करतात, पूण आमी तांकां डिस्टर्ब करचे ना. आमी म्हयनो सोंपो म्हणसर रावल्या. म्हयनो सोंपतकच आमी एक कंप्लीट आढावे घेतले, म्हळ्यार एनालायज करतले आमी कशें फुडें वचप तें. आनी तेन्ना आमी तुका डिक्लेअर करता कोण जॉयन जातलो, केन्ना जातलो आनी खंय जातलो. म्हणून आमकां थोडे भुरगे, थोडे सोशल एक्टिविस्ट, थोडे पॉलिटिकल एक्टिविस्ट जे एक बरो बुलंद आवाज घेवचो अशें मेशू सारके जॉयन जावंक सोदतात. मेशूचें जॉयनींग शेनवारा जातलें. अशें दुसरे कडेनूय जॉयन जावंक सोदतात. तांकां टिकेट कन्फर्म पयलीं करूंक ना. खूब वस्तू थंय आसा, ते ST रिजर्वेशन जावंक शकता, खूब वस्तू जावंक शकता. सो हे मनीस आमच्या पक्षाक बळ दिवपा खातीर भितर सरता. आपले एक्सपेक्टेशन आनी टिकेटीची तकलेन घेवन फुडें सरूंक ना. दामूचेर कांयच उलोवपाचें ना. कळ्ळें? दामूक उगीच नाका तें आमी हें दिवचें न्ही. ताका जाय तें करूं, ताका तो करता ताजे एक्टिविटी करूं. आमी आमची एक्टिविटी चालू आहा आनी ताका लोकशायेन जाय तें उलोवपाक ताका हक्क आहा. तो कितेंय उलोवंक लागला ह्या दिसांनी. सो ताका आमी परतें रिप्लाय दिवन ताका आमी म्हत्व दिवचें न्ही. तो आसा तो ताका जाय तें करूं. म्हाका ताजेर कांयच उलोवपाचें ना. तशेंच ताणें म्हाका BJP गोंयांत 30 सिटां हाडटले म्हणून. सगळे 30 जातात, 30 कित्याक 42 हाडूंक शकता. पूण पॉसिबल आसा त्यो खबऱ्यो काय तें जाय तें तांकां उलोवनी. लोकांक खबर आहा की BJPची 15 वर्सां कंप्लीट जाली. BJPन उतरां दिल्ली सगळीं नेगार गेली. उतराक BJP सेर्त ना. BJP आतां बिलां फायन पडटा ती रेसिंड करता, U-टर्न मारता. कित्याक मारता? की लोकां मदीं राग आसा, आक्रोश आहा. हें BJPक खबर आहा. BJPची सर्वे कितें म्हणटा तें म्हाका खबर आहा. जावन पसून कितें आहा, यू रिपीट अ लाय 100 टायम्स इट बिकम्स द ट्रूथ. हाका म्हणटात गोएबेलियन ट्रूथ म्हणून. तें तो फॉर्मुला वापरता. 30 म्हणप चुकून जाल्यार जालें म्हणून. गोंयची जनता पिशी न्ही. गोंयची सुसंस्कृत जनतेच्या कानान घालूंक मेळना. हें ताणेंय तकलेन दवरूंक जाय, आमीय तकलेन दवरूंक जाय, सगळ्यांनी तकलेन दवरूंक जाय. फट परती म्हणली जाल्यार तें खरें जायना. आनी एक भरमसाट करप्शन चल्लां. काल तूं गोंयकारी म्हणटा त्या प्रोग्रामाचेर सुदीप तामणकरान कशें मोविन गुदिनान ऑफिसर पोस्ट केल्या सगळे चॅक पोस्टाचेर, पत्रादेवी, दोडामार्ग, केरी, आनी कशें 10 वर्सां एकूच ऑफिसर आहा. जे 6 म्हयन्यांनी ट्रान्सफर जावंक जाय आशिल्ले ते 10 वर्सांनी तांणी तो म्हणटा चॅकपोस्टाचेर घरां बांदलीं म्हणटानी. आनी अशें भरमसाट लूट चलता. म्हणल्यार रेव्हेन्यू सरकाराक घेता तितलोच ब्रायबाचो रेव्हेन्यू आहा. सामकें एक प्लॅन दिल्लो आहा ताणें. म्हळ्यार कशें चलता तें हें तुमी मुद्दाम पळया. आनी हे करप्शनाचेर सरकार जर उत्तर दिना, इतलो येदो व्हडलो खुलासो एक्सपोजीचेर, जाल्यार सरकाराची कात गेंड्याची जाल्या हें सिद्ध जाता. म्हाका दिसता सुदीप तामणकरान जी चार्जीस केल्या चड करून ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटाचेर आनी विजिलन्साचेर, कित्याक विजिलन्स कांय एक्शन केला म्हणून, ताजेर सरकारान उत्तर दिवंक जाय. नाजाल्यार ठोस कारवाई करूंक जाय. बरें कितें तरी स्टेप्स घेवंक जाय. नाजाल्यार सरकार इज इम्यून टू करप्शन हें सिद्ध जाता. क्लियर कट की सरकारान करप्शन इन्स्टिट्युशनलायज केलां. लांच घेवप म्हणटा तातूंत कांयच वेगळेपण ना. सगळें तें नॉर्मलायज केलां करप्शन हें सिद्ध जातलें. आनी कालचें ताणें जो एक्सपोज केला ताजेर खूब कळटा
की एक डिपार्टमेंट चड करून हे लॉन्ड्रीन घालून डिफॅक्टर जे काँग्रेसींतल्यान BJPन गेल्या तांणी लूट मारल्या, लूट मारतात आणि कशी तांणी तें इन्स्टिट्युशनलायज केलां हें सिद्ध जाता.